गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. कमर्शियल टॅक्स डिपार्टमेंटान NH 17चेर मोहीम सुरू केल्या. आयुक्तान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण वेवसायीक कर विभाग NH 17चेर पाझरखणी कुंकळे वाहनां तपासपाक लागल्यात. येवपी वचपी वाहनांक आडावन कमर्शियल टॅक्स तपासतले. हातूंतल्यान सरकाराचे तिजोरेन भर पडटली. ते भायर कर चुकोवप्यांक भंय लागतलो अशी आस्त आसा. आज तुम्ही आमच्या फाटल्यान पळयतात जे कमर्शियल टॅक्सीस डिपार्टमेंट आसा ते आज खंय तरी रस्त्यार येयले कडेन आसा. ते म्हणल्यार आज जितली गाडी येतात जे म्हाल घेवन येतात तेंचे आज चेक करतात. कित्याक काय म्हणल्यार जे कमर्शियल टॅक्सीस आसा ते खूब जाण भरनात आनी तेच्याच खातीर जो कमिशनर आसा तेणे आज एक ऑर्डर काडले कडेन आसा आनी ह्या ऑर्डरीचेर तेणे सांगले कडेन आसा की जे जे डिपार्टमेंटांचे आसा त्या डिपार्टमेंटान तेणी सांगला की तुमी सगळी जाग्यार वचात आनी तेंचे चॅक करा म्हणून. आज पाझरखणी हांगा नॅशनल हायवेचेर आज कमर्शियलाची जे टॅक्सीस ऑफिसर आसात ते आज हांगा तयारी करता आपल्याली. तेणी आज गाडी हाडायल्यात, गाडयांची चॅक करतात, तेंची टॅक्स पळयतात कशी करून तेंचे आसा कितें आसा ह्या हेजेर आज खंय तरी गव्हर्मेंटाक जो रेव्हेन्यू पयस वयतालो ते दाखयनासले ते आज हांगा खंय तरी दिश्ट पडले. पूण तर एक हेजे वयल्यान कळटा की आज इलेक्शन लागीं पावले कडेन आसा आनी ह्या इलेक्शना पयलीं हो जो प्रकार आसा हो जाता. कितें जावं इलेक्शन आसूं ना आसूं पूण गव्हर्मेंट जे चॅकींग करता हें सारकें आसा आनीक अशें तेणी चॅक करचें. गोवा 360 खातीर पाझरखणी हायवे वयल्यान रमेश नायकराव. गोंय हे देशांतले पयले रेबीज नियंत्रण राज्य जालां. 2017 सावन गोंयांत रेबीजाक लागून कोणाकूच मरण आयिल्लें ना. मिशन रेबीजाची दोतोर मार्विन लोपीस हांणी माहिती दिली. गोंयांत रेबीज नियंत्रणांत आसलो तरी जतनाय घेवपाची गरज आशिल्ल्याची तांणी सांगलें. रेबीज मुक्ती खातीर दुसऱ्या राज्यांतल्यान गोंयांत येवपी दरेका सुण्याचें निर्बिजीकरण करपाची गरज आसा. हे विशीं गोंयच्या शिमेर मिशन रेबीजा कडल्यान हॉटलायन क्रमांक दितले खंय. 12 तालुक्यांमदले 8 तालुके रेबीज मुक्त जाल्ल्याचें लोपिसान सांगलें. Bites and how to get along with the dogs easily, and also in case if they are bitten by the dogs, how to manage, what to do, the water wash and all those things. We are also teaching them how this garbage is making an impact for the number of dogs, the increase of dogs mainly due to garbage. So we are also advising them to dispose the garbage properly, and those points are also addressed to the children as well as to the municipality authorities who are doing this garbage disposal. So that plays a major role. So wherever you see garbages, more and more garbages, you see more and more stray dogs. So yeah. You are correct. Yeah. So it was in their head. They grabbed them and they started running out of fear. Yes. And both fell down. And they discovered the table. Some incidents are yes. Dogs, Yes. near the herd. Correct. So when the dogs are chasing also, most of them they are frightened. They scream and they run away. So that itself makes more and more of bites. How will you control this? You mean we can avoid it? One is to not to run. When you see a dog chasing or when you see a dog barking and coming closer to you, all you have to do is stand still. Do not make any run. Don't run. If you stand still, the dog bark for a while and then after that time it cools down and they'll walk away. So that is one of the way we have to manage with the dogs when they are coming and closing. Plan or program to tell these people those who are patronizing this stray dogs as pet dogs, to train them, to adopt them, or to avoid them. Yeah, we always advise them to. Yeah. We always advise them. Yeah. So if we can avoid this, Yes. we can get rid of this kind of incident. Correct. Education plays a major role, but it takes a long time because people do not pay attention to that. So we are concentrating mostly on the children, so that at least the next generation will be of great use to adopt these techniques and just follow and understand this problem. Generation will take another 30 years. Yeah, but still we are teaching. Yes. Even ground floor we have got some posters also for you to see. So we are teaching already, but at the same time the children are the target group. So once they understand how this is possible, then they will be able to avoid the dog bites, and they will be able, because we can't kill the dogs, we have to live with the dogs.
Once you have to live with the dogs, you have to understand how easily, how happily we can live with them without the bite. You can't relocate the dogs also. There's a Supreme Court order. Order, yes, exactly. So With all these constraints, So we have to live with this situation. So we are concentrating on educating the public. No, it is present issues such a way that the Supreme Court judges are pleased to remove this kind of order. so from our government side or other NGO side, we may not be able to do that one. So already there are laws and guidelines and Animal Welfare Act in force. This came in such a way that even judge should know. Judge should come. Okay, I think Dr. Murugan has explained enough, but we should not digress from this topic. Key topic. This topic is on rabies disease control, which we are addressing. Thank you. We are pleased to state that Goa is the first state in India to be declared as a rabies controlled area. This rabies controlled area in Goa has been declared after Government of Goa, in collaboration with Mission Rabies, has undertaken extensive vaccination of dogs to control rabies, along with surveillance and education of the people regarding rabies. So after doing this, Government of Goa has spent an amount of 3.28 crores. And after spending this amount, what have we achieved? We have today 0 cases in humans of rabies. Since last 3 years, there is no case of rabies in humans. In the year 2017, September. from the year 2017, we don't have a single case of human rabies in Goa. In the year 2014, there were 17 cases of rabies reported in human beings. So we can consider this as a big achievement. But I have a request to everyone not to get confused with rabies controlled area and rabies free area. Goa is still not rabies free area. There are still incidents, isolated incidents of rabies in dogs, although we don't there isn't in human beings. So until we achieve that status of rabies free area, we cannot say we are totally free of rabies. Goa is now rabies controlled area. So what does rabies controlled area mean? That you all should know. A controlled area, Goa, once it is declared as a controlled area, all animals, mainly dogs, entering the borders of Goa have to be vaccinated. For this we require, that's why we are having this press conference, for this we require wide publicity to the public. Everybody should be aware that any animal, mainly dogs and cats of course, entering entering Goa through any border, be it rail, road, air or sea. Now airports and seaports have already this protocol in place. They check if any animal is brought inside, if the animal is vaccinated or not. Whereas there is no much control in roads and rails. Okay, so through our normal borders, animals are entering without being vaccinated. This will threaten our status today, what we have achieved. So we have accordingly communicated to all the departments, all the stakeholders, that is Captain of Ports, airports, road transport and railways. Second thing is that vaccination and surveillance and education will continue once it is a controlled area. And we have to also concentrate on the border areas now. See, Goa is having 12 talukas. Out of 12 talukas, 8 talukas are almost rabies free, even in dogs. We have not got, last 2 years, we have not got a single case of rabies in dogs in 8 talukas. Which are those talukas? They are Bardez, Ponda, Darbandora, Tiswadi, Murmugaon, Kepen, Salset, Sange.
whereas there keeps occurring cases of rabies in dogs in Perne, Bicholi, Satari and Kankon. Since these are border areas, and unfortunately none of our neighboring states have taken up rabies control in their states. So rabies is endemic in our neighboring states, and dogs keep migrating and our neighboring talukas are at risk. मिशन रेबीज गोंयान बरे पद्धतीन राबयला. पंचायत, पालिका आणि लोकप्रतिनिधींनी हे विशीं बरी जागृताय केल्ली. ताकाच लागून गोंयान रेबीज नियंत्रणात आयिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. Rabies controlled area. Okay, we have now achieved 540.5 540,593 vaccinations against the rabies in dogs, and educated nearly the 10 lakhs people in a dog bite prevention across the Goa, as well as we have set up the 24 hours rabies surveillance involving an emergency hotline and rapid response team, and supported in terms of the dog bite victims. आमकां सांगपाक खोस भोगता फाटल्या 3 वर्सांच्या मदीं एकूय रेबिसाची केस ही गोंयांत मेळोंक ना. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. पारोडेचो आदलो सरपंच गाब्रियाल फेर्नांडीसाक जाल्ले मारबडय प्रकरणात आपलो हात नाशिल्ल्याचे सांगून कुंकळ्ळेचो आमदार क्लाफास डायसान सगळे आरोप भायर आयल्यात. गाब्रियाल लोकांची बेकायदेशीर प्रकरणां भायर काडून तांकां ब्लॅकमेल करतालो. ह्या प्रकरणात आपलो हात आसल्यार म्हजी चवकशी करात, क्लाफास म्हणटा. कांय दिसां आदीं पारोडेचो आदलो सरपंच गाब्रियल फर्नांडीसाक पारोडेच्या लोकांनी मरासर बडयल्लो. गाब्रियलान उपरांत पुलिशेन कागाळ केल्ली. क्लाफासानच आपल्या आड लोकांक पेटोवन घातले आनी ताकाच लागून आपल्याक मार पडिल्ल्याचे गाब्रियलान म्हणिल्ले. क्लाफासाचे बेकायदेशीर दोंगर कातरपाचे प्रकरण आपूण भायर काडले आनी ताकाच लागून ताणें ही नाटकां केली आसूये असो आरोपय ताणें केल्लो. गाब्रियल खंय बायलांची कळ काडटालो, ताकाच लागून कितें बरें आसता तें करपाचें. कितें उलोवलें म्हणजे तें जायना. कितें कायदो आसतो तें कोर्टान डिसिजन जातलें, कोर्ट डिसिजन घेतलो. बस इतलें आमकां सांगपाचें. हें बिजनेस एलिगेशनां गायना गाबरू सांगून सोदिता आनी तूं कांय ना, तूं घेच. आनी म्हजे बाय तुका आनी कोणा नांव मेळपा ना हिंगा कुंकळ्या पारोडा. एका हो आतां काल तें एकलें कोण सांगता हो खंय सारको बरो मनीस खंय लास्ट 15 वर्सां वळखता जाल्यार तो बरो जाल्यार ताका 3 फावट कित्याक उडयलो पार्टी पंचायतींनी लोकांनी. 3 फावट डिफीट जालो कॅन्डिडेट हो. बरो जाल्यार कित्याक उडयलो. हें उडयल्या लोकांनी घर कोण बांदाय तें पयशे मागपाक म्हूण पयशे मागपा मनीस देखून हें पंचायत उडयले. लोकां वयर ते फोटो काडप पयशे मागप ना तुमचे कंप्लेंट वर धाड म्हणप. हे सोल्यार हे कॉम्प्रोमायज हे करपाचे एक्टिविस्ट म्हणटे हे हो स्पेशल हो गाबरू नाजाल्यार तुमचे कोण डेप्युटी केले कंप्लेंट कोता हे अशें लोकांक भिवप असो देखून एक उडयलो आसा. नो मुजेर एलिगेशन घाता ताका प्रूफ कोण दाखोवचे. आमी असो लफड्या केन्ना आनी कोणा मार केन्ना सांगपा ना मुगे जिवितान. कित्याक कोणाक मुगे दुस्मान बसून जाल्यार हे मुगे ओपन हे तेंक दिसाची इन्क्वायरी करची गव्हर्मेंटान ना पुलिसांनी. आमगे कितें इतलें मुगे मागणी. कितें दिसता हेजेतून हो इश्यू न्यू न्हू. तुमकां खबर आसतलें लास्ट 5 वर्स 7 वर्सांनी हो म्हजी केस घालीत आसा. आनी जे इन्सिडेंट पूर जाला तितून हांव पारोडा पंचायती मिटींग आसा. आमगे आग्रामोडा लोक लायटी लागून लायटी ए जे आनी सरपंच आसा. आमगे गांवचो पंच आसा. आमी पंचायती आसाय 3:30 to 5 पासून आमी मिटींग आसाय. मागीर म्हाका फोन येयला एसेशन जालो म्हूण. ते जॉनार पंचान सांगिल्लें कोणें कितें केलें तें म्हजेर कोणो रस करो कोणो दोंगर कातरो MLA आहात MLA कोता. तेंकां कांय ना हाली इश्यू हेका म्हजेर पळय तो सांगता हांव 200 मिटर खंय रोवन रस्तो कोता. फ्लायट देंवपा दिसता आग्रामोड्यार हिंगा म्हाका दिसता फ्लायट देंवपा रस्तो दुसरे मोबायल दिसता म्हाका हिंगा 200 मिटरान रस्तो. तो लोकांक सांगून थिंगा त्या गांवच्या लोकांक सांगलें सरपंचान थिंग बायट दिली थिंगा प्रेस घेवन तरी आतां ताका लॉस ना. तुम लोकांक घराक वयता फोटो काडटाय ड्रोन सोटा हें सोटा तुम कोण परमिशन दिले. ते मायग्रंट म्हणटा कितें थिंगा
त्या गांठी काल लोक येयलो त्या गांठ्यान माल ताका त्या गांठ्यान माल आसता ताका हांव म्हणा मारपा आम हें जालें नाय आम कांय खबर ना कितें जालें तें ती म्हणटा ते लोक म्हणटा आमकां येयलो घोडे येन आरजी म्हणटा आम एक्टिविस्ट आरजी मनीस अशें येन म्हणटा ते आम पयशे मागताय 2 लाख दी जाल्यार कॉम्प्रोमायज करया म्हूण सेटल करया म्हूण हें कितें अशें कोन्न जाता वो आरजीचो हो आरजी तो म्हाका कळना आतां हांव गाब्रियल म्हणटा हो 2012 आसलो बीजेपी वायस प्रेसिडेंट कुंकोळे कॉन्स्टिट्युशनलो आनी तो 17 जालो इंडिपेंडंट जोकी आल्या मावदान त्या काँग्रेसाक टिकेट तो इंडिपेंडंट जालो मागीर तो आनी 1 वर्सांनी गोवा फॉवर्ड जालो नानो तेला जॉईन जालो तो आनी पयर आतां आनी 1 वर्सान आतां हे पयर 1 वर्स पयलीं काँग्रेस म्हूण जॉईन जाले ते युरिया बराबर सगळ्या तो आसा जाल्यार ह्यो तो कितू पार्टी तेणें चेंज केल्यो आनी आतां म्हणटा ते आरजी म्हाका कळोंक जाय आरजी हिंगा कुंकोळ्या एलायन्स जावपास गा म्हूण आनी भायर पासून आरजी कडेन पूण आज म्हाका एक पोस्ट केला तेजे म्हाका बरें दिसलें मनोज परबान पोस्ट केला फेसबुकाचेर म्हणजे आमगेले पारवटा पळय अटॅक जालो तो आपल्याक आरजी म्हणून एकलो मेंबर ना म्हूण पूण हे त्याच्या नांवाचेर हे मायलेज घेताय लोकांक त्रास कोताय आरजी म्हूण हे आरजी मनीस ते आख्या खबर आसा हिंग लोकांक हे कोणाक हे मनीस ते आनी कोणाक बारा भोंवताय ते गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कोरोना महामारीचो धोको आसूनय लोकांनी सण उत्सवांची उमेद उणी जावपाक दिली ना. ब्रेस्तारा आयिल्ली वडा पुनव लोकांनी कोरोनाचे नेम पाळीत व्हडा उमेदीन मनयली. वडा पुनवेक कांय बायलां आपल्या घोवाक चड आयुश्य मेळचें वर्सान वर्स होच घोव मेळचो सगळ्यांचें कल्याण जावचें अशें देवा कडेन मागत वडा भोंवतणी भोंवतडेक घालून सूत बांदतात. पूण अंदू कोरोना नांवाच्या व्हायरसान हे परंपरेते बदल घडोवन हाडलो. सरकाराच्या आव्हाना प्रमाण आनी भटाचे सुचोवणे प्रमाण सुताचे उपास गंध फुलांचेरच निभावले. आता कोविडमुळे थोडं रिलॅक्सेशन दिलं आहे गव्हर्नमेंटनी ते खरंच छान वाटतं आहे कारण 2 वर्ष झालं महिला कुठेच बाहेर निघालेले नाही आहेत. आपलं ट्रॅडिशन जपण्यासाठी वटसावित्री पौर्णिमा करण्यासाठी तरी ॲटलिस्ट थोडं त्यांना सजण्याचं आणि बाहेर निघण्याचं फ्रीडम मिळतं आहे. बट कोविड लवकरात लवकर जावं एवढीच देवाकडे इच्छा. पूर्ण लोक सगळ्यांच्या घरी सुखी राहोत सगळ्यांचे फॅमिली सुखी राहावेत एवढीच देवाकडे मागणं आहे. त्या खातीर म्हळ्यार वटपौर्णिमा म्हणजे देवीची आराधना म्हणजे ब्रह्मा सावित्री देवीची पुजा आनी हे चड करून कितें आसा आपल्या म्हणजे घरकाराक आरोग्य मेळपा खातीर आनी भुरगे बाळा खातीर आनी जे कितें काम धंदो वेव्हार करता तितून आपल्याक यश मेळपा खातीर आनी सगळ्याच्या हिता खातीर ती वडाची पुनव करता सगळी. वड म्हणजे वट सावित्री आनी तेचे बरोबर ब्राह्मण अशी त्या देवतांची पुजा. आता हे कितें जालां पोरूच्यान ह्या महामारी जी आयला त्या महामारी खातीर तें व्हडले प्रोग्राम म्हणजे अशें कांय जालें ना. पोरूय लोकांनी आमी तें केलें ना कित्याक महामारी खातीर त्यान नाका तुमी म्हटलें उपास धरात आनी वडाचेर गंध फूल घालात. पूण अमनो लोक म्हाका विचारपाक लागले कशें करपाचें. मागीर म्हटलें तुमकां कशें दिसता त्या प्रमाणे तुमी यात जाता जाल्यार करया आनी त्या प्रमाणे अमनो मागीर आमी तें करपाचें ठरयलें. म्हणजे अशें चड वर्सा प्रमाणे लोक येयी तशें अमनो येयले ना. वर्सा जवळ जवळ 100-150 तरी लोक येताले
आणि हे नवीन जे व्हंकल नवरो आसा तेंच्यांनी चड करून म्हणजे करया अशें म्हणून ठरयलें, नाल्यार हरशीं उमेद तशेंच विचार आसलो की पयले भशेनच करपाचें म्हणून महामारी खातीर. आतां लोक तयार जाले म्हणटना आमी म्हटलें उद्या सांगपाक येवन आतां म्हणल्यार लोकांचे याचे उद्देश कितें? त्याचे उद्देश म्हणजे आपल्या घरकारां आरोग्य मेळपा खातीर, म्हणजे म्हणजे कितें आसा 7 पिढ्यांक आपल्याक असलो वरो मेळो, जावं फुडें संवसार बरो रितीन जावं, घरदार सुख समाधान चलो, भुरगीं बाळ जावं, वंशवेर वाडूं, अशा उद्देशान ती वडाची प्रार्थना करून ती पुजा करतात. वटपौर्णिमेचो सण हांव प्रत्येक वर्सा साजरो करता. म्हाज्या लग्नाक आतां 17 वर्सां जालीं आनी आयज म्हाज्या घोवाचो बर्थडे बी आसा, सो हो म्हाका दिसता सगळ्यान व्हडलो सण आसा म्हाजे खातीर आयज. कोविडाच्या काळान प्रत्येकाची रक्षा करप खूब म्हत्वाची आसा आनी म्हाका दिसता की ह्या वटपौर्णिमेच्या माध्यमांतल्यान हांव म्हाज्या घोवाची किंवा म्हाज्या पूर्ण फॅमिलीची रक्षा करपाक इच्छिता. वटा भशेनूच आमचें आयुश्य एकदम ताकदवर आसचें अशें हांव देवा कडेन मागता. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख, मडगांवच्यान संदीप तुयेकार, बाळ्ळीच्यान रमेश नायक राऊत आणि वास्कोच्यान हिरू महाले. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांत 25 ते 26 वेळ घोग्यांनी पावस पडटलो. फुडल्या 24 वरांत 6.5 सेंटीमीटर पावस झोडू येता. आणि आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.